बाबू राती जें कितें जालां पळय तितून सकाळीं सुदीनान एक स्टेटमेंट केलो की हांकां गोंयकारूच बूथ शिकयतले. सो हेंचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? मेन म्हणटे आमी MG जी पार्टी आहा ही बहुजन समाजाची पार्टी. बहुजन समाजाची पार्टी म्हणून ह्या पार्टी भितर आमी मेंबर जाले. पण जेन्ना हांव ते आमच्या MG पार्टी भितर जेन्ना सामील जालो तेन्ना कळून चुकलें की एक फॅमिलीची पार्टी जाली म्हणटी. MG पार्टी म्हणटा सगळ्यांचो विचार घेवन वचपी भाऊसाहेब बांदोडकराचो. सगळे विचाराचे लोक तेजे भितर आसतात. तेजे भितर हांवें पळयलें कारण जंय तुजी युनिटी आसता थंय शक्ती आसता आनी शक्ती आसता थंय विजय आसता. पण ह्या पार्टी भितर अशें जालां की फॅमिलीची पार्टी जावन गेले आनी तेणें पयलो धक्को दिलो तो आमच्या बाब मामलेदाराक. तेजी हालत बुरी करून उडयली. म्हणजे सगळ्या विचारांचे लोक हांकां नाका. हांकां जाय ते आपलोच विचार मांडपी आनी आपलेंच काम करून घेवपी. हें जावन त्या पार्टीची वाट लागली आनी ताका जो ट्रिटमेंट दिलो कोणाक आमच्या ज्या मामलेदाराक तो पळयल्यार हांव पयलो आबूज जालो. कारण ह्या लोकांक ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांक असो समज तांकां हें मेळटा ट्रिटमेंट मेळटा जाल्यार आमकां कितें मेळटलो? आमी तेजे सकयले लोक. दुसरी गोश्ट म्हणटी तेणें जो भावाक सुद्दां उबो केलो आमकां केन्ना कळूं ना. जंय त्या मिटिंगेक केन्ना तो आपयना. कितें चल्लां तें आमकां कळना. सो आमी हेजे खातीर ही नॅशनल गेम नॅशनल पार्टी जी आसा तेजे भितर वचपाचो आमी ठरयलेलें आहा. आनी आमी हांवें आनी दिपक पावसकरान ऑलरेडी तेजे बद्दल आमी रेजोल्युशन घेतलें आनी MG पार्टींतल्यान भायर सरले आनी आमी BJP पार्टींत मर्ज जाल्ले. आनी BJP पार्टी ही नॅशनल पार्टी आनी ह्या नॅशनल पार्टीन गोंया खातीर खुबशें दिल्लें आहा. आज मोदी आमच्या ह्या कंट्री भितर आमच्या हिंदुस्थाना भितर कशे रितीन काम करता हें सगळें पळयलेलें आसा. पाकिस्ताना भितर वचून तेणें हमलो करून दाखयलो आनी आज BJP मोदी हे अख्ख्या हिंदुस्थानान नांव पावल्लें आसा. आनी फुडलें सरकार 100% मोदीचेंच येतलें हेजे बद्दल डावट ना. BJPचें सरकार आनी ह्या BJPच्या सरकारा वयल्यान गोंयान खुबसो फायदो जावपाचो. गोंय आज इतलो डेव्हलपमेंटा मुखार सरला आनी मनोहर पर्रीकरान जो डेव्हलपमेंट मुखार हाडला तेज्या रिलेशना प्रमाणें हजारो कोटी आज ह्या गोंया भितर तेणें स्पेंड केल्ले आसा इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर. आज 2 ब्रीज जाता. जुवारी मांडवी जालो. रस्ते 4 लेन जाता. येदें व्हडलें काम आमी केन्नाच पळोवं नासलेलें. तें काम आज दीस पडटा. हर गांवांनी स्किमी पावलेल्यो आसा आनी पयसो जाता तेन्ना सेंट्रलांतल्यान तांकां मेळ्ळेलो आसा. हेज्या खातीर आमी ठरयलें हांवें पावसकरान की आमी नॅशनल पार्टी भितर आमी जॉयन जावपाचें आनी आज आमी नॅशनल पार्टी भितर आयला. बरो चीफ मिनिस्टर हांगासर आसा जो मनोहर पर्रीकराचें काम आहा तें फुडें व्हरपी आनी आमी ताका तेंको दितले. BJP गोंया भितर एक स्ट्रॉंग पार्टी ही करपाक आमी पळयता. दिपकान म्हटलें की तुमचें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन घालतले. सो हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? म्हाजें हेजेर म्हणणें कांय ना. कायद्यान आमी कितें प्रोसिजर केला तो कायद्यान केला. सगळ्यांक कोर्टा वचपाक रायट आहा लोकशाही भितर. सगळ्यांक लोकशाही भितरल्यान सगळ्यांक उलोवपाचो रायट आहा. अशें आयकलां की तुमकां डेप्युटी चीफ मिनिस्टराचो पोस्टूय दिवपाचो आसा म्हणून. ऑफकोर्स ऑलरेडी ताणें डिक्लेअर केला की म्हाका डेप्युटी करता म्हणून. ओके. आनी म्हाका ट्रान्सपोर्टूय मेळटा म्हणून. ओके. सो फायनली तुमी कितें केलां पळय तें तुमी गोंयच्या हितान केलां. रायट डिसिजन म्हणटा तुमी. गोंयच्या हितान आमी गोंयान पळयलो न्ही. लागींसान पळयलो आमी. मनोहर पर्रीकराक लागींसान पळयलो. BJPचो उदरगत आमी पळयली. आज जें मनोहर पर्रीकरान काम केलां देशान आनी खंयच जावं ना तें काम आमी आज गोंयान पळयलेलें आहा. आज जे पेन्शनां तुजी गृह आदार धरात, पेन्शन धरात, ओल्ड एज, लाडली लक्ष्मी धरात. तेणें हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हें पळोवं ना. कोणूच उपाशी आसचो ना ह्या दृश्टीन काम केलें तेणें. आनी सगळी कडेन स्किमी पावयल्या सगळ्या समाजाच्या लोकां भितर. आज खंयची चली एक गरीबांतली गरीब सुद्दां आसली जाल्यार एक आधार म्हणून 1 लाख रुपया ताणें दवरलेले. ह्या रितीन काम करपी खंयचो चीफ मिनिस्टर आमी पळोवं ना. तेंच काम फुडें व्हरप्या भितर ताकद आमी सावंता भितर पळयलेली आसा आनी आमचो ताका फूल सपोर्ट आसतलो फुडें व्हरपाक. गोंय आमकां हें नंबर 1 जाल्लें जाय आनी गोंयान हो विकास म्हाज्या मतदारसंघांत जो मागासलेलो मतदारसंघ
तो टॉप लेवलाचे आमी हाडपाक पळयतात. तो सगळ्या मतदारसंघांतल्यान तो एक इक्वल मतदारसंघ आसा आनी वयर आसा हें आमकां. फाटल्या दिसांनी जे कांय डिसिजनां जाता वो तुमकां काडपाचें आसलें म्हणून MGPन येताले पळय, तेन्ना तुमकां बा कितें कॉन्फिडन्सान बा MGP घेताली? अरे हांवें आत्तां सांगता तुका, हांव कितें म्हणटा, ही MG जी आहा ही बहुजन समाजाची उरूं ना, ही एक फॅमिलीची ढवळीकर फॅमिली हेजे भितर चल्लेली आहा. हांवें म्हटलें तुका की भाऊ साहेबाची आमची जी पार्टी आसलेली ही MG पार्टी, तेज्या खातीर आमी तेजे भितर गेल्ले. सगळे विचारांचे लोक, युनिटी लोक, बहुजन समाजाचे लोक एकवट आसलेलो. आनी जेन्ना अशी युनिटी आसता आनी असो एकवट आसता थंय विजय आसता. हांगा विजय म्हणटा काय ना, हांगा ढवळीकर जे कितें सांगता तेंच.